आणि दुसरा इश्यू, दुसरा त्यानं पहिले आता दोन डेथ झालेले जे हे ओणत कोसळून आता त्यांच्या खूप पावला, कित्याक हांवें आयकलां ऑलरेडी तेणी एनओसी बाद दिल्या आणि त्यांच्या खूप पावला आता सध्या. सो कितें आसा, कालूच मेळ्ळो तो म्हाका, हांवें ताका विचारला बाबा तुमी डॉक्युमेंट सबमीट केले, तेणें सांगलें म्हाका सगळे आपल्यान डॉक्युमेंट सबमीट केल्यात म्हणून. सो आतां कितें आसा, आमची तलाटी आसा ती सध्या सीक लिवेर आसा, सो ती बरी ना, ती हॉस्पिटलांत आशिल्ली, सो त्याच्या कारणान म्हाका तिका कॉलूय करपाक गावना. सो हांव आतां MLAकूय कॉल करतलो, आमच्या आमदाराकूय कॉल करतलो, कित्याक तांकां कितें आसा ते पयशे, तांचो प्रोसिजर आसा तो मातसो बेगीन जावं जाय. सो तो आमचो MLA आसा विरेश बोरकर आसा, तो जात तितले बेगीन तो प्रोसिजर आसा तो करून घेतलो, कित्याक ऑलरेडी तेणें सबमीट केल्ले आसा डॉक्युमेंट आनी म्हाजे हिसपान तेगेले NOC दिल्ले आसा तेंच्यानी, सगळे लिगल हेर आसा तेंच्यानी NOC दिल्ले आसा, आनी कालूय म्हाका तो मेळ्ळा, तेणें सांगला आपले सगळे डॉक्युमेंट हे केल्याक म्हणून, सबमीट केल्या म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता डेप्टी कलेक्टरा कडेन नाल्यार मामलेदार आसा कोण रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसा तेंच्यान जात तितले बेगीन तेंची फंड आसा पळय रिलीज करपाचे, फंड आसा कॉम्पन्सेशन आसा ते रिलीज करपाचे तेंगेले, ज्या कारणान तेंकां कितें आसा ते जात तितले बेगीन तेंचे थोडे ते दुख्ख आसले तरी कमी जातले तेंगेले.